is a very good program to encourage women to come forward in various facets of their life. Like we have seen the stalls here by self-help group. For the first time in a place like Zuari Nagar, they are having such stalls and such lovely products. All that is necessary is the marketing of this. In spite of they having good things, to sell them is a big challenge for them. Therefore, we should have a common digital platform where people see their things and ask for it. And for that matter, I want to congratulate Goa Mahila Shakti Abhiyan for organizing this program in this part, particularly Zuari Nagar, where the women need encouragement, and this I think is going to go a long way in promoting such activity. The Zilla member from here, Anita Thorat, also has been in the forefront organizing this. आज विमेन्स डे सांकवाल कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेलिब्रेट केला आनी हांव खूब खुशाल इतलो रिस्पॉन्स चोयन ऑल बरोवन सगळी बायल हे आपणागे चॅकअप करपाक वेदर इट इज प्रेशर चॅकअप ओ ब्रेस्ट फिडिंग कॅम्प एंड आय चॅकअप कॅम्प आनी सगळे एकवटान आमी जायती हेल्थ डॉक्टरान टॉक पासून दिला आनी पंचायत मिनिस्टरान हिंगा इनॉग्रेशन करून हे गोंयचो बाजार जे आमी हिंगा केला विथ द हेल्प ऑफ संजीव नाईक आनी सगळ्यांचे एकवटान हो डिजिटल जावपा जाय म्हूण तेणें म्हाका सगळी बायलांक सांगला की डिजिटल करून विथ डिजिटल मार्किंग दे वील गेट अ गूड प्लॅटफॉर्म टू सेल दियर प्रोडक्ट्स कित्याक जाता तितले आमी तेमकां गोंयचो बाजार मुखार घालून प्रमोट कोत्ताय सगळे जेन्ना आमचे प्रोग्राम जाता थिंगा पूण मागता सगळे लोकांनी तेमकां आदार करून आमचे गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान खूब प्रोग्राम कोत्ताय आख्खे गोंयभर आनी हे मुखार तुमकां आमचे कसले गरज आसा जाल्यार आय कॅम्प्स करपाक हेल्थ चॅकअप्स कॅम्प करपाक आमचे तालुका वायज ब्लॉक कमिटीज आसाय आनी तालुका वायज तेमी जायती महिला खातीर वुमन्स डे प्रोग्राम्स केला आनी आज आमी हो निमणो प्रोग्राम सांकवाळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केलेले आसात फ्री आय चेकअप कॅम्प फ्री ब्लड प्रेशर तशेंच ब्रेस्ट कॅन्सर फ्री सगळे असे कॅम्प्स ऑर्गनायज केले आसात त्याच पद्दतीन आमी खुबशे ज्या ह्या वाठारांत महिला खातीर काम करता अशा महिलांकय आमी सन्मानीत केलेले आसा उद्देश एकूच आसा कित्याक आमी जेन्ना विमेन्स डे आमी जेन्ना सेलिब्रेट करता तेन्ना जी महिला खातीर काम करता कित्याक सद्याक खूब गरज आसा कित्याक महिलांक सपोर्ट करपाची पहिली गरज आसा आनी जेन्ना महिलांक मुखार काडटले तेन्ना समाज आनीक बरो जातलो म्हणून आयज आमी एक बरें पावल उखलून बऱ्याचशा महिलांक आमी सन्मानीत केलेले आसा आनी मुखारय आमी हेच करतले तशेंच खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक कोर्सीस दिलेले आसात पण तांकां मार्केट मेळना सो तांकां खंय तरी एक हेल्प करपाक म्हणून आमी बाजारूय प्रत्येक वाठारांनी करपाचो डिसिजन घेतलेलो आसा गोंयचो बाजार म्हणून प्रत्येक तालुक्यान आमी करपाचो प्रयत्न करतले आनी आयजय तेचोच एक भाग म्हणून हांगा सांकवाळ वाठारांत आमी आयज जी हांगासरली सेल्फ हेल्प ग्रुपाची महिला आसात तेंच्यांनी जे कितें केलेले आसात घरा कडेन ते हांगा तेंची थोडी अनावळ जावपाची म्हणून तेंचेय स्टॉल लायिल्ले आसात.